गोंयच्या दर्यादेगा सयत म्हत्वाच्या शारांनी सावंड पोल्युशनाच्यो कागाळी येताल्यो. राती उसरां मेरेन लावड म्युझिक चलता म्हणून लोक बोवाळ करताले. ताचेर आळो घालूंक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान गोंयभर 38 real time online sound monitoring system बसयिल्ली. मात ताचो खंय जाय तसो फायदो जाल्लो दिसना. आवाजाची घालून दिल्ली मर्यादा हुपली जाल्यार मॅसेज वता. मात कसलो आवाज तें तपासूंक अधिकाऱ्यांक त्या थळार वचचें पडटा. आवाज गाडयो, म्युझिकाचो की आनीक कसलो तें स्पश्ट मेळना. आवाजाचो स्रोत कळप कठीण आशिल्ल्यान पोल्युशन कोण करता तें कळप कठीण. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान खंय मॉनिटरींग सिस्टमीची खोलायेन चवकशी सुरू केल्या. मजगतीं, तेवटेन मांडवीत प्रदूशण फेकल कॉलिफॉर्म लेवल खंय वाडल्या. म्हायती मेळटा ती अशी, हायकोर्टान मांडवी न्हंयच्या उदकाच्या क्वॉलिटीचो रिपोर्ट प्रदूशण नियंत्रण बोर्डा कडेन मागिल्लो. प्रदूशण नियंत्रण मंडळाक तपासणे वेळार मांडवीत फेकल कॉलिफॉर्म लेवल वाडटा म्हूण मुखार आयलें. 2016 ते 26 मजगतीं मांडवीत फेकल कॉलिफॉर्म लेवल वाडटा. फेकल कॉलिफॉर्म लेवल खंय सरासरी 100% सकल आसपाक जाय. 2025-26 खंय वाडून 95.83% जाल्या. टोंका, माशेल, आमोणा ह्या वाठारांत खंय आनीक चड मेळटा. फाटल्या कांय वर्सां सावन पावसाच्या दिसांनी खंय वाडटा. न्हंयत खंय सिवेज सेफ्टीक टँकीचें उदक लिकेज जाता म्हूण दुबाव. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी.